2 लिटर दूध घाल. हे पॅकेटाची चायना ग्रास ड्राय ही ओली एक्चुली 1 लिटराक एक पॅकेट घालताय पण हांव कितें करता 3 पॅकेटां घालता मातशें स्ट्रॉंग येतले देखून पॅकेटां घालता हितून अशें येता कातरून कुडके करता आनी मागीर पावडराचेर ताका बारीक करता हार्ड येता हे मागीर हेजो पावडर करता अशें घालता पूण सारकें हिरोना तें अशें घालीत तर सारकें हिरोना तर असो घालीत पावडर कुडके करता आनी मागीर मिक्सराचेर पावडर करता तेन्ना तुका सारकें हिरता अशें कुडके केले आतां कुडके केले पळय ते हितून घालता आतां पावडर करपाचो सो पावडर केला एक 2 स्पून शुगर उडयता कोदो दुदाक येवंकूच ना कोतो येवपाचो जाला बॉयल जावपाचें जाला पूण मातशें बॉयल जाला आतां हे हितून घालता अशें मिक्स अप करता एका शुगर थोडी घाल्या म्हळ्यार हॉट आसतना घालूंक उपकारना तें मातशें कोल्ड जावपाक जाय बॉयल जावपाक जाय कोल्ड जावपाक जाय हेजो पिल्लो तितून फ्लेवर सोडपाक जाय सारकें ड्राय जाता आनी पुडींग अशें दिसता तें चायना ग्रास भिजलें आतां हितून हांव फ्लेवर घालता आनी ताका लागून शुगर थोडी घाल्या 2 स्पून शुगर घाल्या हेजे तुका स्वीटनस येता आतां कलर चेंज जाला तर आतां हें पोत्तीत हांव आयदनांनी हितून घालता आनी हांव वेसल तुमचे कडेन घाल्या जाता उमकीच म्हणून न्हू आमा कडेन हें आहा हितून घालता अशें घालें निवळून दवरलें जालें आतां हें रेडी जालें आतां परतें मारपाचें भायर दवरला भुरग्यांक लागून हांवें भायर दवरला आनी 2 हांवें फ्रिजीन दवरला आतां हें खाता यम्मी जालें स्वीट जाला तें भुरग्याकूय इल्लेशें दिलां म्हणजे नातरां म्हाका सुबेज जाय धाकटीं भुरगीं हाय ताका लागून हांवें फ्रिजीन दवरूंक आनी कांय फ्रिजीन दवरलें ती थंड जाता आनी फॉर्म बरी जाता हें फ्रिजीन दवरनासतनाच फॉर्म जालें कोणाक एक जाला जाल्यार हें कराय